पडटा नोकळो हांव हांगा उबी आसा. ते पडटा म्हूण म्हाका खबर ना. थंय पळयता हो पडलो ते दोगूय पोर वयर उसाळे भुरगे दोगूय ते कॉलेजीक वयताले आसता ते तांकां पळय मेलो जाले हांगासर पळय जाल्यार ती गाडी थंय पोना मागीर म्हळ्यार आमी कंप्लेन करता म्हणल्यार नाका म्हणलें ते आमी वयता म्हणल्यार आमकां लेट जाता कॉलेजीन गाडी कोणाक उरली तेंची कोणाक उरोंक ना आयल्यानूच पडली मातशी उसळून. अच्छा ते उसळून वयर वण्यान पडले ते लागला तांकां लागला कानाक लागला तेजो दांत एक हे जाला मातशें हांगा तेका हें जालां. तुम्ही फुड्यान पळयलो पडटाना हांगाच न्ही पळय हांव क्रॉस करूंक वता अच्छा हांवूच सोदून भियाली म्हाकाच ते मेलो म्हणून दोग जाण आसले दोग जाण आसले त्या दुसऱ्याक कांय जालें एकट्याकूच जालें एकल्याक लागला अच्छा येस वोट सुकलो सुकला तो वड तो केन्ना सुकला मरे तो आतां कितें करा आनी मातशें नितळ करा तें जालें. दोग जाण भुरगे पोनाक गेले तेंची गाडी मोडली सगळी अच्छा आनी तांकां मागीर उडय काडले लोकांनी आनी आमी हांगा पळयता त्या पळयतूच उरली तसो धांवून येयलो वड सारको ही सायटीन आनी कितें जालें कांय समजलें ना रे. सुकलोलो वड आं सुकलोलो हा वड सुकलोलो पयलीं ताका उजो घाली न्हू रे ती कसो सारकें जालो जाणा तरी गाडयो बिडयो कांय ना म्हणून बरें जालें. ते भुरगे खंयसूर वयताले कामाक वयताले कामाक वयताले कामाक पोनाक मागीर तांकां काडले आमचे सोनीन आनी हेणे दोगांयनी मेळोन लागला तांकां लागले वोट फुटले आनी गाडी सामकी पिड्ड्यार जाली सगळी गाडी डॅमेज जाली सारकी दोगांकूय लागले दोगांयकूय लागले ते राव म्हणल्यार धांवले पुलीस कंप्लेन करूं नाका म्हणल्यार अच्छा आता खंय आयला तांकां गेले ते आपूण कुठल्यान गेले हॉस्पिटलान हॉस्पिटलान आयला ना खंय गेले नको ते गेले दोगूय जाण. अरे आतांच जालें 9:15 सुमार जातलें तें हांव घरा कडेन आसलो व्हडल्यान आवाज येयलो डम करून पयला कोणें फोन केलो म्हाका वड पडला म्हणून सांगलो आनी दोग जाण भुरगे वांटवल्यात भर तेंचेर पडलो तो ताका कितें कळबा लागला दिसता कानाक तांकां हॉस्पिटलान व्हेलें गाडी पोनाक आसली गाडी काडल्या तेंची आनी तांकां मातसो कानाक कट लागला ऑलरेडी 5 ब्रिगेडीक कॉल केला आनी आतां ट्रॅफिकाक मारतालो हांव फोन लागनासलो आतां ट्रॅफिकाकूय मातसो फोन लायता तो दोनूय सायडीन रोड बंद करचो पडटलो आमकां कित्याक तो बरो व्हडलो आहा आनी पुलिशेकूय मारता फोन. कितल्यांक पडलो वड हे कोदमास 9:15 गो 9:15 कितें 9:20 सुकलोलो वड काय कितें पळय सुकलोलो हो वलो तो म्हाका वयर पळोवचो पडटलो पळय तुका दिसता तो वद्दो सुकला आनी वद्दो वलो ओके तो सुकलोलो पोर्शन हे जालो सुकलोलो पसून थोडी खांदे दिसता थोडी वली मातसो डेंजरस आहा तो. आतां आमी पळयलो की बाकीचो पोर्शन आसा पळय तो ऑलमोस्ट सुकलोलो आसा त्याची कापणी कितें बेगिना जातली तिची कापणी बेगीन जातली ते पयलीं ओनराक विचारचें पडटलें तें ती प्रायवेट न्हू प्रॉपर्टी झाडां ओके आतां झाडां लोक म्हणटात मागीर कितें जालें पंचायत कांयच करिना आपूण लोकांची प्रायवेटांनी आमी कातरूंक शकना न्हू बाबा आमकां तो फॉरेस्टाक रिपोर्ट धाडूंक जाय सगळें कायद्याचेर करूंक जाय तें पूण एमर्जन्सी जर आसा जाल्यार ते तुमी कातरूं शकता न्हू पळय आतां फाटल्या दिसांनी कामो सुकलोलो क्रूज वाड्यार एमर्जन्सी पडटलो म्हणून तो उडयलो न्हू हांवें येस थोड्यो गजाली कितें आहा आपणेंय पयले बाबा कितें आहा जाल्यार आमकांय पळोवंक जाय त्या प्रमाणे तुका पंचायत एक्शन घेतली न्हू मागीर सो अशा गोश्टीचेर तुमी आतां जे ओनर आसा झाडांचे तांकां कितें मेसेज दिवंक सोदता पळय हांव आतां कितें आहा पळय कितें आतां खऱ्यांनीच तो डेंजरस आहा तुमी डायरेक्ट आमचे फॉरेस्टाक बरोवचे ते येवन तुजें झाड इन्स्पेक्ट करतले बाबा खऱ्यांनी तें डेंजरस आहा ना पळय तें प्रोसिजरूय म्हणून फॉलो करूंक जाय न्हू बेश्टेच गेलें झाड कातरलें म्हणून जायना तें. शिवोले मान्ना या रस्त्याचे तुम्ही पळोवंक शकता रस्त्याच्या मधोमध एक ओल्ड जे वडाचे झाड जे आसा हे सुकलेले ते हांगासर कोसळून रस्त्याचेर मधोमध पडलेले आसा अशी इन्फॉर्मेशन आमकां सद्याक लोकला कडल्यान मेळता की दोग जाण भुरगे जे आसात पळय ते आपली स्कूटर घेवन आयले त्याच टायमार हे वडाच्या झाडाची जी एक सायडीची जी खाणी आसा ही कोसळून रस्त्याचेर मधोमध पडलेली आसा आनी ह्या हेतून दोग जाण भुरगे जे ते इंजर्ड जाल्ले आसा तेंची गाडी जी आसा ही पूर्णपणे डॅमेज जाल्ली आमकां दिसता येयलेली आसा. सद्या घटनास्थळी शिवोले मान्ना पंचायतीचे पंच मेंबर विलियम फेर्नांदीस हे स्वता हांगासर पावलेले आसा लायटमॅन हांगासर पावलेले आसा आनी आतां सद्याक तेंच्यांनी फायरीकूय कॉल केला आनी ट्रॅफिक सेल पुलिसेकूय कॉल केल्लो आसा कित्याक सद्या ट्रॅफिक जे आसा हे हांगासर ब्लॉक जाल्ले आसा कित्याक वोट जो आसा हो सुकलोलो रस्त्याच्या मधोमध हांगासर सद्याक पडलेलो आसा.
सो आमी कितें अपडेट आसा पळय ती शिवोले मान्ना पंचायतीचे पंच मेंबर विलियम फेर्नांदीस हेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाक सद्याक प्रयत्न करया वा हांगासर जे लोकल्स आसा ते लोकला कडल्यान जाणून घेवपाक सद्याक प्रयत्न करया पूण सद्या जी इन्फॉर्मेशन मेळटा ती की जेन्ना हो वोड हांगासर पडलो त्या टायमार दोग जाण भुरगे जेन्ना हांगासरल्यान कामाक वयताले तेंची गाडी डॅमेज जाल्ली आसा तांकां इंजरीज जाल्ली आसा तेंच्या कानाक मार लागला आनी तांकां सद्या ट्रिटमेंटा खातीर हॉस्पिटलान सद्याक व्हेल्ले आसा सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली फुडें तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे शिवोलच्यान.